पोटा भक्ती नामी सर्यामित देवाच्या मंदिरा कैसर गवाते मुझे नवी संगी मिळता कैसर आवासा सदातांचे मोदेदा जेसूचे भूत आमका प्रेम दितले ताच्या नावानामी किते मागतां ते मेळटले संतोष बरी काळजा आणि मोगा बरी ते पोटान भक्ती नामी सर्यामित देवाच्या मंदिरान. येमिसाचे बलिदान फिरगस लोकाच्या इराद्यांपासून आम्ही भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसो. एकठांय जाल्या. आज आम्ही सद्या काळाचो 37वा आत्तारो संभ्रमता. आयची देवस्तुती देवान आमकां दिल्लें देणें वळखून घेवन एकामेकाच्या बरेपणाक गळसूंक उलो दिता. देवान आयच्या जिवितांत जायतीं देणी दिल्यात. आयच्या सद्या जिवितांत जें कितें आमी जियेता थंयसर ही देणी वृद्धी कर. आमच्या आनी पेल्याच्या बरेपणा खातीर वापरची जबाबदारी आमकां एकल्यांकी आसा म्हणलें स्वामी तालेंताच्या वापारी मरिपात आमकां शिकयता. हें सत मतीन दवर एका मनाची आनी एका काळजाची जावन ह्या बलिदानाक भेटोवंक फुडें सरया. मिसाचे बलिदान फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. संगत आमी म्हणया. हांव पातकी सरपद वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसर वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां गेलां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगिवन सदां संकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपद वेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. महिमा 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 देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा सोसाई सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता.
तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सुमियान जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुत्र सुमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट. बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मागून घे. त्या पवित्रज्ञ संगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्वेस्परांच्या देवा तू सगळ्या देण्याचो रचणार आणि धनी तुझे तसल्या धनियाची सेवा करची म्हळ्यार आमचे पूर्ण आणि शाश्वत सुख देखून तुझे भक्ती आमकां सदां संतोष मेळा सो कर. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करोदेव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. मुंड्याच्या पुस्तकांतलें वचप. सुगुणी पोतीन कोणाक मेळत ती मोतयां प्रास मोलादीक. तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विश्वास दवरता आनी ताका कांयच उणें पडना. आपल्या सगळ्या जिवितान ती ताका हित करता न्हय अहित. ती बोकड्या लोक आनी सण सोदून हाडटा आनी आपल्या हुशार हातांनी वस्तूर विणटा. ती चाराकाक आपलो हात घालता आनी आपल्या बोटांनी राट धरता. ती दुबळ्यांक आपलो हात उगडता आनी गरजेवंतांक ती पावता. आकर्शण कपटी सोबाय व्यर्थ पूण जी स्त्री सरस्पराक भियेता तिका वाकणणी फावो. तिच्या हाताच्या फळान तिका वांटो दिया आनी तिच्यो करण्यो शहाराच्या दरवटे कडेन तिका वाकाणू. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. सर्वेस्पोराक भियेतात सुभागी. सर्वेस्पराक भियेतात सुभागी. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हातांचे कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखेस्त आनी तुजे सगळे नंदन जातले. सर्वेस्पराक भियेतात सुभागी. तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडान तुझी पतीन फळादायी दाखवली बरी आसतली. तुझी भुरगीं तुझ्या मेसा भोंवती जैतुनाच्या कोमऱ्या सारकी वस्तली. सर्वेस्पराक भियेतात सुभागी. सर्वेस्पराचे बेबिरांत असलेल्यांक असले बाग पावो जातले. सियोनांतलो सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं सगळ्या तुझ्या जिवितान जेरुसालेमाचे शुभमपण पडले तुका फावो सर्वेस्पराक भियेतात सुभागी. सर्व
सर्वेस्वराक बी येतात ती सुभागी. सांत पावलोन तेसोलोनिकागारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, खंयच्या वेळार आनी खंयचे घडये हें घडतलें म्हणून हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. सोम्याचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हणून तुमीच बरी जाणात. आतां आसा समाधानानी सुरक्षिताय म्हणून लोक म्हणटनाच गर्भेस्त स्त्रियेक प्रसूत काळार येणो आयलेले बरी एकाच सणे ताचे वयर विबाड देंवतलो आनी तांतली सुकोवन घेवंक ती सकची नात. पूण तुमी भावा भयणीनो काळोखांत नात. देखून तो दीस एक सोरा बरी येवन तुमकां संपवण घालिसो ना. तुमी सोमेस्त उजवाडाची भुरगीं, दिसाची भुरगीं. आमी रातीची न्हय, काळोखाची न्हय. देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो. बागार जागृत आनी चातूर रावया. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia. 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 Săptuță, jivitimso, varto usvadaita. Carismo to santo saita, sarke vaten salaita. Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. सर्गीचे राज अशें म्हणयेत. एक मनशान आपलें घर सोडून परगावाक वेताना आपल्या नौकरांक आपयलें आनी आपल्या दुडू बदकाची तांकां जबाबदारी दिली. हर एकल्याक ताचे सामर्थ्य तेकी ताणें दिलें. एकल्याक 5 तालेंतां, दुसऱ्याक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत. उपरांत तो पैनार गेलो. 5 तालेंतां घेतलेल्या नौकरान ती वहिवाटा घाली आनी सोडीत 5 तालेंतां जोडली. तशेंच 2 तालेंतां घेतलेल्यान आनीक 2 तालेंतां जोडली. पूण 1 तालेंत मेळिल्लो नौकार गेलो आनी धरणीत एक फोन कोंडून आपल्या धनयाचो दुडू ताणें पूर्ण दवरलो. जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी फाटीं आयलो आनी येतच तांच्या लागचें लेख घेवंक लागलो. तवळ 5 तालेंतां घेतिल्लो तो नौकार मुखार आयलो आनी सडीत 5 तालेंतां ताका दिवन म्हणालो, धनिया, 5 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीक 5 जोडल्या. तवळ ताच्या धनयान ताका म्हळें, शहाबास, बोऱ्या आनी पातयेनेच्या साकरा. ल्हान संगतींनी तूं पातयेनेचो म्हूण दाखयलें, देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या धनयाच्या संतोशांत वांटेली जा. उपरांत 2 तालेंतां घेतिल्लो तो नौकार मुखार आयलो आनी म्हणालो, धनिया, 2 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीकय 2 तालेंतां जोडल्यात. ताच्या धनयान ताका म्हळें, शहाबास, बोऱ्या आनी पातयेनेच्या साकरा. चिल्लर संगतींनी तूं पातयेनेचो म्हूण दाखयलें, देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या धनयाच्या संतोशांत वांटेली जा. शेकी 1 तालेंत घेतिल्लो नौकार मुखार आयलो आनी म्हणालो, धनिया, तूं कठीण म्हूण हांव जाणा. तुवें ओंपूंक नातले कडेन तूं लोंवताय आनी तुवें आसटूंक नातले कडेन तूं आरायताय. त्या पासून
हांवें बियान वचोन तुजें तालेंत धरणी पंदा पूर्ण दवरलें. दर आतां तुजें तुका पावलें. नश्ट्या आनी अळशी नौकारा. धणी जापदीर म्हणालो, हांवें वपूंक नातले कडेन हांव लुंवता आनी हांवें आसटूंक नातले कडेन हांव आरायता म्हूण तूं जाणा आसलोय मू. तर म्हजो दूड तुवें वाडी कित्याक घालो नाय? हांव फाटीं येतास म्हजें म्हाका वाडी समेत मेळटे न्हय. खाणगे हो देखून ताचे लागीं एकतालें आनी 10 तालेंत आसलेल्याक तें दिया. कित्याक आसलेल्याक बरो म्हणून तसो सडी दितले, पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लें खाण व्हरतले. आनी आतां नाकारी नौकराक भायर काळोखांत उडया. थंय जातलें रडणें आनी दान किर्लोणी. देवाचें उतर ये. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबा भयणीनो, मदर तेरेजा आमकां सगळ्यांक मोगाची. ती भुरग्यांक क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्टर करता म्हणून तिचेर एक अपराध मांडुल्लो. देखून एका जज्जान तिका कोर्टी गाजीर जावंक समन्स धाडिल्लें आनी तुजे लागीं मांडलो हो अपराध फोटगी सतगी म्हणून तिचे लागीं विचारलें. तोळ मदर तेरेजान ह्या जज्जा लागीं निती करता लागीं म्हळें खंय म्हाका एका भुरग्याक दिया. भुरग्याक तिका दिलें. एका भुरग्याक तिणें हातांत घेवन आपल्या बावळ्यान तिणें धरलें आनी ती म्हणाली खंय, ह्या भुरग्याक हांवें मार्गार आसलेल्या एका बॉक्सांत हांव डस्टबिनांत हांव हाडिल्लें. हे भुरगे खंयच्या धर्माचे, खंयची भास उलयता, खंयच्या गांवाचे तें हांव नेना. ह्या भुरग्याक हांवें म्हजो मोग दिलो. ह्या भुरग्याक म्हजो वेळ दिलो आनी म्हजें म्हणलें जेवण कितें आसा, हांव कितें जेवता तेंच ह्या भुरग्याक हांवें दिलें आनी ताची हांव मोगान जतन घेतां. पूण ह्या सर्वां प्रास बऱ्यांतलें बरें ते भावार्थाचे देणे म्हाका देवान दिल्ले, म्हणजे जेजू क्रिस्तातय म्हजो आसलो तो भावार्थ ह्या भुरग्याक दिवचो सूख घे म्हणून तिणेंच जज्जाक सवाल केलें. भाव भयणीनो, त्या निती करता जज्जान मदर तेरेजाक जीक दिल्ली आनी तिणें केल्लें सारकें म्हणून तीर्प दिल्लें. हांव इस्रायलाक यात्रेक पयना गेल्ल्या वेळार 2 दर्यो आमी पळयलो. एक मेल्लो दर्यो डेड सी आनी एक गलिलेया सरोवर. मेल्लो दर्यो उदक घेता वा उदक त्या दर्याक सेरवता. तातूंत 34% 34% मिठाचें उदक. ताच्या भोंवतणी पळयल्यार एक जड तुमकां पळोवंक मेळना. एक मासली समेत थंयसर जीव ना. तें उदक इल्लें विकाळ आनी तें उदक भायर वाळोवणी वचना, तें थंयच सुकता. देखून ताका डेड सी वा मेल्लो दर्यो म्हूण आपयतात. आनी एका कुशीन पळोवंक गेल्यार गलिलेया सरोवर, त्या न्हंयक उदक सेरवता वा मेळटा. ताच्या बोवारी 5वी रूख झाडां आनी थंयसर जायतीं सुकणीं येतात, तें उदक पियेतात. जायत्यो मासल्यो थंयसर पळोवंक मेळटात आनी तें उदक भायर व्हाळून वेता. एक दर्यो उदक घेता, भायर दिना, आनी एक दर्यो उदक घेता आनी भायर व्हाळाशें करता. आयची देवस्तुती मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवान आमकां दिल्लीं देणी, देवान आमकां दिल्लें बरेंपण आमी फळादीकपणी आमची जिणी जियोवन
आमचे भावार्थी जिवीत, आमचे कुटुंबा जिवीत, आमचे संवसारी जिवीत आमी जियेचे म्हणून देव आशेता. देखून आयची वापार अपुरबायच्या त्या नौकारांक देणी दिवन धणी बायसन गेलो म्हणून सांगलें आमी आयकलें. धणयान आपणाच्या सैऱ्यांक, आपणाच्या मोगाच्यांक, आपणाच्या कुटुंबाच्यांक ही देणी दिवी येती. पूण धणयान आपणाच्या नौकाराक दिली. त्या नौकारांतय कामागारांतय ताका विश्वास आसलो, मोग आसलो म्हणल्यार असो वो गुर्तू. हाच्या पयल्या वचपाक आमी गेले हांव जाल्यार एक आदर्श स्त्रियेचे पत्नीचें जिवीत मणयांचो पुस्तक वर्णिता. एक आदर्श पत्नी म्हळ्यार कोण गे म्हणलें थंयसर मोगाच्या भाव भयणो स्पश्ट केल्लें आसा. पतीक नांव हाडटा, कुटुंबाचें बरेंपण पळयता आनी हर एकल्यांक गरजांक पावता. हाच्या दुसऱ्या वचपाक गेल्यार सान पावलो दुसऱ्या जेजूच्या येण्या विशांत उलयता. आमी हर एकलीं उजवाडाची भुरगीं जायचे, काळोखाची न्हय. देखून आमी न्हीद काडची न्हय, आमी जागृत साकोर जायचे, जागृत क्रिस्तांवां जायचे आनी ह्या मुखांतर सुडसुडीत अळसाय पयस करून काळोखाच्या कृत्यांक फाट करून वा काळोखांत आमी जियेनासतना उजवाडांत आमी जियेल्यार मात्र सोमयाचें दुसरें येणें आमकां दादोसकायचें संतोशाचें जातलें म्हणून आयच्या दुसऱ्या वचपान सांगलें आसा. हाचे सुवार्ते घेतना मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, त्या नौकारांक जेजू आमच्या मुखार दवरता. हे पयले दोग जण नौकार, तांकां कितें देवाण दिल्लें ती देणी वा धणयान दिल्ली पळय. तो पयलें ताका सड्ड दिल्लें, पूण ते सड ताका जबाबदारी दिली म्हणून तो पुरपुरलो ना. दुसरो ताका इल्लें उणें दिलें, हो ताका सड दिलां, म्हाका उणें दिलां म्हणून तो पुरपुरलो ना. बदलाक दोगांय जाणांनी कितें दिलां, कितें मेळ्ळां ते वैवटाक गेले आनी तांचे देणी तांकां मेळिल्लें कितें बरेंपण आसा ते फळादीकपणी करसून धणी फाटी येताना तांणी धणयाक फाटी दिलें. देखून धणी तांकां शाबास म्हणटा आनी सडीत देणी तांकां दिवन तांकां आनीकय दादोशी करता. ल्हान संगतीन विश्वासी जाल्ल्या ह्या नौकारांक देव आनीकय सडीत वांट्यान दिता म्हणलें मोगाच्या भाव भयणो ह्या वपारींत आमी शिकयता. तिसऱ्या नौकाराक आमी गेली हांव जाल्यार ताणें कांय फाड केलें गी? बिलकुल ना. धणयान दिल्लें नाणें वा देणें कितें आसा तें ताणें पूर्ण दवरलें, सुरक्षीत सांबाळलां. कांय फाड करूंक ना, पूण वैवटाक ताणें घालूंक ना. अळसायेन तो जियेलो आनी ताजी अळसाय ताका खंयसर व्हरून पायता. मोगाच्या भाव भयण आमी आंब्या रुखाक पळयता. आंब्या रुखार पळयता जाल्यार थंयसर आमकां ती बेंदेर पळोवंक मेळटा. आनी खंयसर खंयच्या फांट्याक ती बेंदेर पळया चिडकून आसा. तो फांटो सदां मेल्ले बरीस, थंय फळय जायना, आंबेय जायनात, वा तो फांटो वाडोवन येवकी ती बेंदेर सोडिना. आमच्या क्रिस्ती जिवितांत मोगाच्या भाव भयणो अळसाय म्हणली कितें आसा? ती बेंदेर आसलेली बरी. ही अळसाय आमकां बरें करूंकय सोडना. ही अळसाय आमकां आमची जिणी फळां बरीत करूंकय सोडना. ही अळसाय आमकां आमचें थंय आसलें बरेंपणी बऱ्याक गळसूंक आमकां सोडना. देखून आमी आसल्याची जिणी आमची फास्ट करून घेता. टी वॉशिंग्टन म्हणलो एक काळ्या कातीचो मनीस. तो सुमार 16 वर्सां प्रायर 500 किलोमीटर सोलोन एम्प्टन इन्स्टिट्यूट वर्जिनिया ह्या संस्थ्यांत आपणाक सीट मेळाचें म्हणून व्हडल्या आशेन गेलो. आनी हो काळ्या कातीचो देखून ताका म्हळें खंय हांगा सीट पुरो फुल्ल जाल्यात, तुका चान्स ना. कांय धव्या कातीचो जाल्यार मेळटा आसलें कोण ना. देखून हो मनीस कितें करता तर वण्णी म्हाका क्लासीक सीट मेळना जाल्यार ही वण्णी झाडूंक म्हणी काम मेळत की ह्या इन्स्टिट्यूशनांत म्हणून तो विचारतना ताका झाडचें काम दिलें. आनी मोगाच्या भाव भयणो हो टी वॉशिंग्टन वरांडा इस्कॉलाचे इन्स्टिट्यूशनाचे जो झाडटाना क्लासीन पाठां करचें तो आयकता. आनी तो इतलो भुरग्यांक टिचरांक इन्स्टिट्यूशनाक मोगासो जालो कित्याक म्हळ्यार ताचें काम तो प्रामाणीकपणी करतालो, बऱ्या रितीन करतालो, सांगल्या प्रास बरें करतालो. देखून एक दीस ताची आशा इन्स्टिट्यूशनाक समजल्ले कुडले ताकाय सीट मेळ्ळी. सीट मेळ्ळी मात्र न्ही, तो शिक्षणांत इतलो हुशार आसलो की एक दीस त्याच कॉलेजींत
ताका प्रोफेसर जावन काम करचे भागी मेळ्ळें आनी त्या इन्स्टिट्यूशनांत तो वळू काळ्या कातीच्या मनशाक काम मेळचें फस्ट. मगाच्या भाव भयणो कसले लिसांव आमकां आसा. जायना म्हळ्यार खंयचेंय जायना. जाता म्हणून आमी खंयच्याय कामाक हात घालो जाल्यार आनी ते मेळटा पर्यंत आमी मिनत काडली जाल्यार वावट काडली जाल्यार जिवितांत आमी जी कापडायता. जायना कोणेंय जायना म्हळें म्हणून आयकोन आमी फाटीं सरल्या जाल्यार आमी आमचें तें असली देणी पूर्ण दवरता आनी जिणी फळादीक जावंक आमी आमकांच सोडिना. देखून आज मोगाच्या भाव भयणो हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना आज सद्या काळाचो 33वां आयतार 33rd संडे येवसो आयतार जेजुरायची परब आनी ह्या मुखांतर हें लितुर्जीक वर्स सोंपतना आज पळया बोवा पुरव्याच्या दिसांव आमकां हर एकल्याक देवाच्या उतरांत हांव लाभता. आमी हर एकल्यांनी आमची जिणी उसवाडाची भुरगीं जावन जियोंक जाय. आमची अळसाय आमी पयस करन कितें देवान म्हाका दिलां कितें देवान म्हाका बरेंपण दिलां तें आनी एकल्याक कंपेर करन तुलण करन ताका दिलां म्हाका दिवना म्हणून आमी शीण उसारन जियोवच्या प्रास कितें दिलां तें आमी बऱ्याक गळसूंक आनी कितें म्हाका मेळ्ळां तातूंत संतुश्टी जावन जिणी आमी फळादी करूंक आज ही देवस्तुती मोगाच्या भाव भयणो आमकां आपोवणें दिता. सा पिटर क्लेवर आमचो पात्रोण ताची जिणी आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. कशें ताणें ताच्या काळार कशें जेजूक हेरांक दिवयेत कशें देवाच्या राजाची बरी खबर प्रगट करयेत की म्हणलें तो जाणा जालो मात्र न्हय त्या कामाक तो देवलो आनी त्या निग्रो लोकांक उर्बेन ताणें सेवा दिली. खंयच्या रितीन ही सेवा करूंक जाता तितल्या मापान ह्या सांतान मोगाच्या भाव भयणो ती सेवा दिवन देवाक तो मेसवलो. जर अळसाय करन हें म्हजे वरवीं जावचें ना म्हणून तो फाटीं सरलो तर ताणें तशें केलें ना. ताका आमी आमचो पात्रोण जावन ह्या फिरगजेस आमी वलायतना ह्या वर्सा ह्या COVID-19 पिडे वरवीं हें फेस्त आमकां आचरण करूंक जावंक ना वा जायना. भाव भयणीनो पूण ह्या सांताक आमी अर्गां दिवंक जाय. ही पिडा COVID-19 इतली वाडली की वाडत आसा तरी आमी सुरक्षीत आसा. देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या सांता मुखांतर आमचो परिसर आमचो गांव सुरक्षीत देवान सांबाळला आनी की वो सांत आमकां बेसांव दिवं दी. ह्या पिडेंतल्यान आमकां सुटका सदांच लाभों दी आनी ही पिडा ह्या गांवाक सडीत मापान रिगाणां जावं दी. हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना मोगाच्या भाव भयणो ह्या सांताची देख आमी घेवया आनी आमची अळसाय हें सक्कडी पयस दवरून कितें आमकां देवान दिलां तातूंत संतुश्टी जावया. उजवाडाची भुरगीं जावन जियेवया आनी देवाक मेसवलीं जावन मानवलीं जावन जियोवच्या कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमीन. उबी रावया. आमचो बाबार्थ आमी उसारया. सतमंता देवाक सरपदवेदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्त अंकवार मरियेतान जल्मलो पोंस ब्लदाकाल दाणे कस सुसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेबिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो सर्गा सोडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजवाक बसला थंय जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या कतली पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे मोगसणे कुडीचे जिवानपण सासणाचें जिवीत. आमीन. देव आमचो मोगाळ बाप आमी मागलें ताच्या उदारपणान आमकां तो दिता तर आमची सर प्रार्थना आतां ताचे समोर दवरया. बापा पवित्र सभेन वावरच्या पाप साहेब बिस्प याजक धर्मिकां आनी सर लायक मुखेल्यांनी भावार्थ देवान दिल्लें वर्तें देणें म्हणून वळखून घेवन तें सगळ्या संवसारार विस्तारूंक तांकां कृपेन बर म्हणून मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या देशाच्या हरेका नागरिकान देशा खातीर आपली जबाबदारी समजून खरो नागरीक जावन जियोवंक तुज्या देण्यांनी बरो जगत्या मुखेल्यांक मिसून हो राष्ट्र अभिवृद्धीच्या वाटेन चलशें बेसावांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक.
पिडेन कोस्टोंच्या भाव भयणीक तुज्या बेसावांनी बरो तांकां तुज्या कृपेन पिडेतावन मुक्त जावंक जगती चिकित्सा तांची पिडा सोसून व्हरूंक सवकासाय आनी कुटुंबादारांतावन धैर्य आनी सांगातपण दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या पिरगस कुटुंबाच्या सर संध्यांनी हाताक हात दिवन सांगाता वावरून भाव बांदवपणान भरलेली पिरगस जावन बांदून हाडूंक आमच्या हरेकल्यातय सेवेसो आनी उदारपणाचो मनोभाव रोस म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक. सर आमच्या युवजणांनी तांच्या जिविताचे मोल समजून भावार्थाच्या उजवाडाकाल चलोवन बऱ्या माऊल्यांनी भरलेलें जिवीत जिवंक कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ली आमी सोमेस्तांनी आमच्या बेसांत तिरासण सांबाळून आमकां दिल्ली देणी यथार्थपणी वापरून आमच्या उतरां आनी करण्या मुखांत्र आदर्श क्रिस्तांव जिणी जिवंक तुज्या बेसावांनी बरो म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक. आमची कास्की तेसावा देवा समोर दवरया. बहु दयाळा बापा तुजे समोर दवरली मागणी आमच्यो गरजो दयेन तूं स्विकार कर. दिसपडटे आमी वावर करतना आमचे संगी तूं राव आनी तुज्या बेसावांनी आमकां तूं बर. बऱ्या भलायकेन आमकां तूं सांबाळ. अळसाई पयस कर. तुवें आमकां दिल्ली देणी बऱ्याक गळसूंक आमकां तुजी कृपा दी. या आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमीन. तेने उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जिणे इकोळे आमचे ओपून दिता वास्तुका सर्वेस्परा सृष्टीर सारा भेटयता आमकां तुका सर्वेस्परा देण्यांदा तारा दयेन ओपून घे आमकां सर्वेस्परा सृष्टीर सारा भेटयता आमकां तुका सर्वेस्परा देण्यांदा तारा दयेन ओपून घे आमकां देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता वास्तुका म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मांडत असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नॅके पयशेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावों हें आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमे ते सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदराणी सासनाच्या देवा
सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं अजापाचे अजाप ताणे केले पातकांतली आनी मरणांतली सोडून आमकां वो वर्तमान फावो केलो विसून काडलेली कुळी याजकी रासकुळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा परजामी जावंक पावल्या सर्व थंय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करता कित्या काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडांत तुवें आमकां आपयल्याय देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दाळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय पूर्ण सर्गी तुका जय पूर्ण सर्गी तुका जय पूर्ण सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय पूर्ण सर्गी तुका जय पूर्ण सर्गी तुका जय पूर्ण सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेसपरी जेवण दत आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक करदाचें हें रगत फातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावडता सो गोट परगटूया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुन्हा जीवन आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुण्याची बांदपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण
आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अखेप तुमेचेर विस्तारिले तुझे पवित्र सभेस उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पाऊल आमच्या गुळली बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदरण मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें बरजडीत मुखामळपणे फाव कर आबा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुंवार मरी देवाची माय संगाती भगवंत जुझे तिसो पती भगवंत धर्मदत्ता भगवंत पीटर क्लेवर आणि सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तै पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घवन सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवा सर्वेस्परा सर्वायटांतली विघ्नांतली पिडेशिडेंतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बुरवशनत रिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाके सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दिया ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सर्व सुभागी सुमिया तुमचे भितर आमचे म्हाका भवना पूण तुज्या उतरणच म्हाका भलायकी मेळटली आत्मीक खुमगाराचे विधान मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान कोरोसो हाजीर आसाय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर्वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां जेजू हे घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक
असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन केदींक हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतला. हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचे म्हूण ताणें फरमायला. ह्या पोशणावरी आमच्या काळजांतली रिती मोबाळून खात्रेपणी तुज्या लागीं आमी मागता. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसोणयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. पेद्रुगे वारा आमचे तुजी दिसता. देवाक आनंद महिमा दिवन जियंक तूं फावोक. उदार मनान आमी सेवा करूंक सगी. उर्जीत करूंक देणी जियंक सादीचीनी. सांत पेद्रुगे वारा आमचे तुजी दिसता. देवाक आनंद महिमा दिवन जियंक तूं फावोक. मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार बरी आशीर्वाद दी आमकां. भगत गुरुचे कृपेन धर्म काम देवा आमच्या स्मरणाचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन.